की तेज राणी आपण व्हेले किती चर्चा एक्झॅक्टली आता दोगूय जाणांक आपण व्हेले आनी हांव आसलो मुंबय त्यामुळे चर्चा म्हाका कांय खबर ना त्यामुळे तुम्ही दोगांक पर्सनली विचारलें तें तुमकां बऱ्या तरेन सांगतलें न्ही म्हजे कडेन कांय त्या संदर्भातली माहिती ना त्यामुळे हांव त्याचेर कसो भाश्य करतलों. पार्टी रिलेटेड काय नाशिल्लें ना कारण पार्टी रिलेटेड म्हणजे विविध राज्यांनी निवडणुका आसा त्या संदर्भात कितें तरी वेगवेगळे विशय आसूं शकता. पूण पार्टी प्रेसिडेंट म्हणटा तुमकां कितें खबर आसा ना म्हाका तसलें कांय खऱ्यांनी कितें मतभेद आसा सर काय गोंयभर वेगळी चर्चा चालू कितें आसा. आसा लोक वेगवेगळे चर्चा करता. आज आत्तां हांवें खंय तरी आनी एक व्हिडिओ कोणें तरी घाला आज पेपराचेर आमचो संघटन मंत्री सतीश धवन हे आमचे हांगा इलेक्शनाचे इंचार्ज आसात थंय हातूंत महाराष्ट्रात आनी आमी सगळे थंय आशिल्ले आनी आज ते गोंयांत आयले सगळे कारण आज सर्व पक्षीय पितृ अमावस्या आनी त्यामुळे तांकां कारण ते थंयच्यान येवन आपल्या घरा येतलेच न्ही ते तो कोणी आज व्हिडिओ आयला दिसता अरे फायनली तो आपल्या घरा येयला न्ही त्यामुळे कोण कितें बातमी येता तेजेर कितें उरता आमी हातूंत मतभेद कारण हे कितें मतभेद करपाक इट इज आपले स्वताचे न्ही तें इज सगळ्या हाचें काम आसा त्यामुळे कोणाचे मतभेद ना मुख्यमंत्र्यांनी काल क्लियर केलें आमच्या भितर कांय प्रॉब्लम ना आनी तेणे विशय ताणें सांगिल्लें आसा त्यामुळे दोगांक बरोबर आपयलें म्हणजे कितें मतभेद आसा अशें आसता तशें ना न्ही कित्याक कितें विशय तो आय डोंट नो म्हणजे कित्याक फाटीं सीएमाक एक व्हिडिओ काडचो पडलो की आपल्याक खंय तरी बदनाम करता असो. नाही कोणी अरे कितें आसा तो कोणें जें उलकेल्लें आसा त्या संदर्भात ताणें काडला आसा काडलें न्ही म्हणजे कितें एखाद्यान कोण जर तेजेर क्रिटिसायज करता जाल्यार तो ओगी रावतलो रावचो ना ताणें करपाकूच केलें न्ही क्लॅरिफाय केलें हांवूय उलयलां आमचे बाकीचे कोण उलयले त्या विशयाचेर कारण तातूंत गरज नासतना थोडे जाण राजकारण करपाचो प्रयत्न करता तो कोणें करतो न्ही आमी उलयलो. सर अनेक विशय म्हणटा तो जुलूस काडलो पळय फाटल्या दिसांनी तेच्या नंतर खुबशे विशय जाले म्हाका दिसता की गोंया भितर जी समतोल म्हणजे सगळें एक हें आसा तातूंत बिगाड करपाक कांय लोकांनी करचें न्ही आनी ज्या भागा भितर पुरातन जें कितें आसा तातूंतल्यान एडिशन करपाक कोणें वचचें न्ही इतलें हांव सांगता. ज्या भागांत जायना पळय थंय वचून कितें मस्ती करपाक जायना ह्या मताचो आसा तें करचें न्ही.